म्हापसा वॉर्ड नंबर कितलो? 10. वॉर्ड नंबर 10 ते एरियेन आतांचो काउन्सिलर नांव विशा प्रिया मिशाच्या वॉर्डान आम्ही आसा. आनी तेज्या वॉर्डान एक जर हुणको पडलो जाल्यार तिका खबर आसपाक जाय, ते हुणको पुरून काडपाक जाय. आनी तेज्या वॉर्डान ती चेअरपर्सन आसतना म्हाका तरी एक दुबाव दिसता की चेअरपर्सन आसतना तुमी कदाचित रेजोल्युशन पास करून घेतला आसतले काय नासतले. आमी आमकां डॉक्युमेंट गावतलेच, पूण तिच्या वॉर्डान जेन्ना ही गजाल म्हणल्या तिका कॉम्पिटिशन घेतला काय घेवंक ना म्हाका खबर ना. हे तमाम म्हापशेकारांक हांव सांगूंक करता, म्हापशान इतले संडास आसा. म्युनिसिपालिटीन जागो एक्वायर केलो, 20-25 वर्सां पयलीं जागो एक्वायर केलो. म्युनिसिपालिटीचो जागो पब्लिकाचो जागो जालो. आतां जर म्हणलो प्रायवेट जेसीबी कोणाची तरी येयली आनी तेणी म्हणलें, तेन्ना म्हापशेचो बाब MLA जोशुआ जो आसा तेज्या कारकिर्दीन म्हापशा शहराची आमच्या ह्याच वॉर्डान मातशी तकली वयर पडटा. थंयसर मोसुंडीचो जागो तर कोण तरी घेता. आनी होय आतां पळय मोसुंडीचे जागे तुमी घेतात आनी म्युनिसिपालिटीचे संडासाचे सुद्दां जागे जर तुमी घेवं लागले जाल्यार उरलेले कितें आमकां आसा गोंयकारांक. म्हापशेच्या बाबतींत उलोवंक गेले जाल्यार म्हापसा नगरपालिकेन हो संडास जो येता हो पब्लीक म्युनिसिपालिटीचे हेतून वापरता, तेन्ना विदाउट परमिशन हो कसो म्हणलो. JCBचो जो ओनर जो कोण आसा तेणी कोणी ताका सांगलें बाबा तूं वचून मोड म्हणून. जर मोडलें जाल्यार व्हॅलिड परमिशन ना. जर बांदला आतां एक कदाचित दिसता आमकां किंवां आतां ते डायवर्ट करतले आमी हो नवो बांदता म्हणून, अशें जर तकलेन येतले नवो बांदता जाल्यार आख्या म्हापशान आमचे खोर्लेन 2-3 संडास अशे पडलेले आसा. कितकी तरी वर्सां जाली ती टाकी ओवरफ्लो जावन ते भायर वचताली घांडी, आनी आयज पासून ते संडास सारके जायना. पूण आमी आयज हांगा येयलेले आसा मुद्दम की ह्या वॉर्डान आज पासून हांगालो प्रेजेंट काउन्सिलर जी आसा मिशा फाटल्या दिसांनी ती चेअरपर्सन आसली, तिचो एक सुद्दां स्टेटमेंट हेचेर कित्याक लागून ना. हेका लागून आमकां दुबाव मारता खंय तरी हांगा कोणा तरी शॉपा बांदून दिवपाचें आसा किंवां भितरसून तो म्युनिसिपालिटीन आसतना भितरसून कितें तरी बांदगडी केल्या आनी भितरल्या भितर हो मोडला म्हणून. हो पयलीं जागो कोणाक तो आसलो, कोणाच्या नांवार आसलो, आनी कोणी गोव्हर्मेंटान जर घेतला आनी गोव्हर्मेंटाक जर दिला जाल्यार विदाउट परमिशन ऑफ गोव्हर्मेंटान म्हणून गोव्हर्मेंटाक सायन कसो मोडलो म्हणून अख्खो म्हापशेकारांक मातसो प्रश्न पडटा. आनी हेजेर खरोखरच हांगा इतले जर भानगडी जर आसा बारीक हेतून तर आख्या म्हापशे शहरान कितें म्हणून आसतले, हेजेर आमकां आयज निर्णय जाय. आनी म्हापशेचे MLAन आमकां हेजेर स्टेटमेंट दिवपाक जाय की बाबा तुका सांगून तुका सांगला आनी म्हणला काय म्हणूंक ना तो. तेन्ना आमी मागता की म्हापशेकारां कडेन हे बारीक गोश्टी आसा तुमी सादी धरूं नाका, हेजेर खरोखरच आमी विचार करपाक जाय म्हणून. हांव सचिन मिश्रा, हांव ह्या वॉर्डाचोच एक प्रतिनिधी. आनी काल म्हाका शेनवारा की आयतार दीस काल म्हाका कळ्ळी गजाल की वा आमचो टॉयलेट डॅमोलीश केला म्हणजे कोणें केला तो कोण. आतां लोक कितें जाणा, हो म्युनिसिपालिटीचो जाणा की लोक प्रत्येक जाण येता वयतालो पयलो हांव म्युनिसिपालिटी दिसता तो मोडटा नवीन बांदता अशें प्रत्येक आतां विचार हांवें कोणें विचारूंक वचोंक ना कोण. काल म्हाका कळ्ळें की हांवें इन्फॉर्मेशन काडली अशें कळ्ळें की हांवें एकट्याक हें केलो. आरे JCBचो नंबर बी तेज्या कडलो हांवें मागयलो घेतलो नंबर काडलो हांवें तेजो आनी म्हाज्या एका फ्रेंडाक हांवें धाडलो तो. अरे अशें अशें म्हणलें जालां आमच्या वॉर्डार म्हणलें एक पळय कितें तें कशें कितें. तेणें रोखडीच इन्फॉर्मेशन काडली की ती JCB वालो म्हणलो हांगा कुशेलचो कोण तरी कुशेलचो तेणें ताका तेजे काल वचून तो नंबर बी घेतलो सगळे JCBचो फोटो बिटो काडलो. आनी हांव हाका म्हाका प्रश्न पडटा की वा आतां हेका 40 वर्सां जालीं, म्हणजे 40 वर्सां हे आतां कितलेशेच काउन्सिलर येवन गेले हांगासर आमच्या वॉर्डार. 10 नंबर पयले 8 आसलो मागीर 9 जालो आतां 10 जालो. कितलेशेच काउन्सिलर येवन गेले केन्नाच कोणें हांगासर हेका हात लावन. आतां तो थोडे तेंप आतां तो बंद आसलो कित्याक तेजी गळटी लागलेली. फाटल्या तेंपान सुद्दां हांवें एकदां इश्यू केल्लो हेजेर की वर परत रिपेर करचो म्हणजे हांगासर एक 5-6 घरां आसा तेंकां संडास बी ना हांगासर, तेन्ना हो तेंकां यूज जातालो. आनी अशे कोण लोक पब्लीक येता आनी तेंकां हांगासर टॉयलेट आनी पे टॉयलेट कर म्हूण सांगलेलो हांवें तो. थंय सांगलेलो की पे टॉयलेट करा असो की तेजेर कोणें कांय लक्ष दिवंक ना. आनी सडनली काल हो शेनवारा येयलो JCB घेवन येयलो आनी डॅमोलीश करून दिलो. आनी दुर्दैव्य म्हणजे कशें की पळय फक्त हे पळय हे घर आसा ते एक चेअरपर्सनाचे एक आनी थंयसर इतले फाटल्यान तेजे घडटा जाल्यार एक चेअरपर्सन आमची काउन्सिलर येयना हांगासर आनी विचरी ना ते JCB वाले की बाबा तुका कोणें हो डॅमोलीश करूंक लायला तो कितें आसा तुज्या कडेन परमिशन म्हणजे कितें. म्हणजे आमी विचार करपाचो हेचेर की कशें कितें हें चलता. आतां गोवर्मेंट म्युनिसिपालिटी चलता तीच कळना.
दोन मिनटं धॅप बाहेर काढली की त्याका हंगासर येऊक जाय आसले तेणे पळोवंक जाय आसली की बाबा तुवें डॅमोलीश करता हे खंयच्या आधाराचेर. हांवें काय तुका सांगूंक ना म्हाज्या वॉर्डान पडटा जाल्यार हांवें सांगूंक ना बाबा. आमी मागीर एका एकट्यान चार पर्सनांक फोन मारलो. चार पर्सन म्हणटा आपल्याक कांयच खबर ना. आरे कितें चल्लां हें आतां म्हापशान ते कोण आपल्या हे आमी घरान रावता हाडटले बुलडोजर आनी म्हणून उडयतले आमचें घर म्हणटले अशी परिस्थिती चल्ल्या. जेन्ना हांव म्हापशाकारांक विचारता हो इश्यू कित्याक पळय हो टॉयलेटीचो तो लोकांनी धरूंक जाय सारको की हो पब्लीक फाल्यां एक हे पब्लीक हो टॉयलेट तोडला पळय हांव सांगता कोणें तोडला आनी कोणें हेचेर सांगला ते डी सी बी वाल्याक म्हाका आत्तां फोन येयलो की डी सी बी वाल्याक पुलिसेन आपयला म्हणून ताका आपयला दिसता कित्याक आतां म्हाका खबर ना पळयतलो हांव वयतलो तेन्ना हो कोणें त्या डी सी बी वाल्याक सांगला आनी तोडूंक लायला पळय तेणें फाल्यां सकाळीं कोणूय आसूं तो तेणें हो कंप्लीट आपल्या स खर्चान हो टॉयलेट बांदून दिवचो हांगासर यूज लोक करूं नाल्यार ना करूं पण हो टॉयलेट आसलो तसो हांगासर तेणें आपल्या खर्चान करूंक जाय कोणें सांगला तेणें हेजे तेजे पयशे घेवन न्ही कित्याक तेणें म्हाका इन्फॉर्मेशन कळली की एका मनशान कोणाक सांगला आनी त्या मनशा खातीर थंय हो टॉयलेट डॅमोलीश केला. तेन्ना हांव मागतां की कोणें केला आनी पुलिसेन हेजेर इन्क्वायरी करची सारकी इन्क्वायरी करची नाल्यार आमी फाल्यां पुलिसेच्या दारान उबे रावतले. हो हांव स्टंट दिता तेंकां कित्याक हेजेर हांव आलतू वालतू सोडून कांय फायदो ना. आमी कितें उलयता आनी वयता तशें ना हेजेर आतां एक्शनी जावंक जाय कित्याक आमी लोक ते कितें म्हणटा हो उलयतलो वयतलो रे कांय ना रे चार दीस आठ दीस मारतले ना. आतां स्टँड घेवंक जाय हो स्टॅप हो असो घेवंक जाय की निर्णय कितें तो दिवंक जाय आमकां जाल्यारूच हेजेर एक्शन येतली. थँक्यू. आमी हांव पिवडी हांगासलो आनी हांव खूब वर्सांनी पळयता आमी निवगां इस्कोळां वयता पळयता जाल्यार हांगासर हो टॉयलेट आसलो आनी आमी हेतून टॉयलेट मुतोंक भितोंक येते वयताली पूण आतां अचानक मोडलो म्हणून आमी आमकां शॉक लागलो कित्याक असले जे संडस बांदप हे कित्या खातीर तर हे गोंयच्या आनी म्हापशेच्या हिता खातीर आसतात ते कित्याक कोणी रस्त्यार पिसाब करचे न्हू संडसाक भायर बसचे न्हू म्हणून टॉयलेट बांदता. आनी आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी कितें सांगता कोणी शेतान धांवूंक पळोवना कोणी रस्त्यार मुतोंक पळोवना तर हांव विचारता हे सरकारा हे जे संडस आसा ते रिपेरी करचे तुमी मोडून जमीन दोस करून तुमी कितें करपाक येवतल्यात मागीर तुमी अशें दाखयतात कितें पूण जी स्मार्ट सिटी करपाक गेले ते संडसूच ना जर कोणाक तर पे संडस ना आनी फ्री संडस ना तशें म्हापशान करूंक सोदता काय म्हणटा. आनी हांव एकूच विचारूंक सोदतां आमचो म्हापशाचो कॉन्सुलर जो आसा एक ह्या वॉर्डाचो कॉन्सुलर आसा आनी जो सी एम जो आमचो डेप्युटी सी एम जो आसा तेजी स्पिकर तेणी केन्ना हेची एक्शन कांयच घेवप ना हेणी फक्त जमनी हडप करप आनी असलें म्हणून तेणी ताका हात घालप काय म्हणटा हेणी. हांव म्हणटा तुका लोकांनी निवडून कित्याक हाडला तर कितें तरी विकास करपाक तूं विकास हाडटा आनी तूं फिकास करताय मरे हय तूं विकास कांयच दिश्टी पडना. आयज अशें म्हापशान पळयता सगळीं घाण पडलेली आसा आं हे तूं हें काम करचें म्हणून तूं असलीं कामां करता काय म्हणटा. हांव एकूच जर म्हणटा हे आमच्या जो म्हापशाचो आमदार आहा तेणी हेजेर बरें लक्ष घाले बाबा आनी ते बापायन केलां न्हू तेजेर तूं बरें करूं नाका हे वायट करूं नाका हे लोकांचे श्राप घेवं नाका हे श्राप तुका पुजतले असलेंच तूं तर ह्या गरिबांचे संडस जर मोडूंक लागलाय तूं हा वायफाय वचूंक शकता गरीब लोक खंय वचूंक शकतले तर असल्या संडसांनी हे संडस मोडल्या न्हू ते ताबडतोब बांदून दियात नाल्यार फुडें आमकां एक्शन घेवची पडटली आनी पुलिसान जर पुलिसेन त्या जेसीबीक जर जेसीबी वाल्याक जर आपयला जाल्यार तेचेर कडक कारवाई करची नाल्यार आमकां ते आंदोलन करचें पडटलें पुलीस स्टेशनार बसून पुलिसाक हाय हाय करचें पडटलें जे करून हांव नाका जे तुमी जे कंप्लेन पावला ते बरें ते बरें एक्शन घेयात आनी गोंयचे आनी ह्या वडाचे जे जनतेक सुरक्षीत आनी बरें संडस दिया इतलेंच मागून म्हजे बरें करता. म्हाका सांगपाचें म्हटल्यार मेन म्हटल्यार कालची गजाल जे मसंडीचो इश्यू जाला पळय तेका परमिशनूच ना आनी काम तेंचे कालच्यान भितरच्यान काम सुरू करतात ते आनी आतां पळोवपाचें जाल्यार दुसरो इश्यू म्हटल्यार संडास मुन्सिपालिटीची परमिशन ना कांय ना कांय ना डायरेक्ट डी सी पी येता आनी संडास उडयतात तो डायरेक्ट आनी आमचो जो म्युनिसिपालिटीचो चीफ ऑफिसर आहा पळय तो सारको वागना चीफ ऑफिसर आहा तो जाय तसो वागता आपणाक आनी चीफ ऑफिसराचें मेन सांगपाचें म्हटल्यार तो परमिशन ना म्हणून सांगतालो तेका वयर मसंडीचे हे आहा पळय वर्कशॉप तेकाय ना आनी हेका बी परमिशन ना डायरेक्ट येवन जाय तशें उडयतात तुमी येवन म्हटल्यार हें कितें चल्लां हें फाल्यां सकाळ आमच्या घराचेर हाडून घालतले तुमी आं ना
परमिशन ना काय ना, डायरेक्ट मोडले. हा मोडले म्हणताले मागीर हे किती चाललं. अरे बाबा मातशें तरी सुदरात रे, किती आहात ते कायद्यान परमिशन घेऊन करात. मागता देव बरे करू.